मोगाच्यानो सत तुमकां सुटका दिता या कार्यक्रमांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशार्य TV वीक्षकांक समेस्तांक आमी स्वागत करता. हे कार्यक्रमांत तुमी पळयत येतात आमकां संतोश या पवित्र पुस्तकाचो डीप अर्थ तुमकां देव कळीत करता आसा, सतां कळीत करता आसा. आमी गेल्ल्या एपिसोडांत आमी उलयल्या पवित्र आत्म्या विशयांत, इन्नर हिलिंगा विशयांत उलयल्या. एडॅप्ट करचें भुरग्यांक कशें जाता, एडॅप्ट केल्ल्या भुरग्यांक कशें प्रॉब्लम कशें कित्याक येता म्हणल्यार आमी सबार संगती तुमकां कळीत केले. कसो पवित्र आत्मा नातल्यार कशें मनीस पातकान जियेता, कसो सिराप ताचेर फॉलो जाता म्हणून आमी सबार संगती तुमकां सोडयले. तितले सब्जेक्ट आज आमी मुखार व्हरता. लोकांक गरज आसा, लोक कश्ट येता वळयता तांकां आन्सर ना, लोक आपल्या भुरग्यांक हाडून सायकॅट्री लेगीत धांवता आनी दुसऱ्या दुसऱ्या डॉक्टर लागीं वचून तांकां सोल्युशन मेळटा गे प्रयत्न करता. लेकीन सोल्युशन आमच्या पवित्र पुस्तकांत सोल्युशन आसा ताका. त्या बसत आज आमच्या मुखार आयल्यात केम्माणांत सेवा करतात, तांकां आश्रमी आसा तीं चलयतात, तांची सभा आसा, ते सभापालक जावन आसा तीं ते आमचे मदीं आयल्यात. तांकां जेजूच्या नांवान आमी स्वागत करता. हे कार्यक्रम तुमी पळयतना संपूर्ण पळया, इल्लेशें पळोवन ओपन करून बंद करचें न्ही, टोटली तुमी पळय. तुमकां सारकी तुमच्या समस्याक तुमकां जवाब मेळटा. आज आमी गेल्ल्या एपिसोडांत ह्या विशयांत आमाल पद पियोवण्या विशयांत मात एडॅप्ट करच्या विशयांत, भुरग्यांक एडॅप्ट करचें कशें जाता, कितें प्रॉब्लम कशें जाता म्हणून उलया. आज आमी परतें तेंच तुमी सब्जेक्ट ते कंटिन्यू करतात. आमी आतां पळयता ह्या भुरग्याचे वयर एफेक्ट जाता, भुरग्याचे वयर एफेक्ट जाता. आतां पळय, भुरग्यांक इन्नर हिलींग जायचें, ताचे वरन पयलें कोणाक जायचें? आवय बापायक इन्नर हिलींग जायचें. खंय तावन तें स्टार्ट जाल्लें? आवय बापायन स्टार्ट जाल्लें. आवय बापायन केल्लें ज्यो चुकीक भुरगें कालें करता तें एफेक्ट जाता येता, भुरगें भोगता येता. आवय बापाय भुरग्यांक समान करून पळयतात. आं आं आवय बापाय हांव समान आहा म्हूण चिंतिनात. आवय बापाय कालें करतात, भुरग्यांक समान करूंक पळयतात. आनी जायतलो लोक हे सांगते आसतना खंय त्या बटा लागीं ह्या बटा लागीं एस्ट्रोलॉजी लागीं धांवतात, पुरा कडेन वतात, पुरा कडेन वतात. कशें समस्याक परिहार सोदून आं मस्त कडेन वतात. ते मस्त कडेन वतात. देवा लागीं वतात, देवाच्या कुशे विरोध असले लागीं वतात. फक्त तांकां सोल्युशन जायचें. आंगवण घालूंक वतात. आंगवणय घालतात. तूं हें कर दिशी जाल्यार हांव थंय येता. नाजाल्यार कितली मिसां दिवंक पळयतात. पण मिसां दितात. मालगाण्याचो आमकां खंय जेवणसारचे उपादार ह्या मेल्ले उपादार करतात की आमकां येवन अशें म्हणून मिसां दिवंक करतात. मस्त म्हळ्यार गोट्टी एक तांकां सोल्युशन जायचें. सोल्युशन जायचें. सोल्युशन आमचे लगीच आसा म्हूण तांकां करता ना. सोल्युशन पयत पुस्तकां आसा म्हूण आसा तांकां सोल्युशन आमचे लगीच आसा. खंय दावाचें म्हणना. आतां आमच्या घरान प्रॉब्लेम आसूं पुरो, आमच्या भुरग्यां थंय प्रॉब्लेम आसूं पुरो, कितेंय आसूं पुरो, कित्याक नितीवंत म्हणून ह्या संवसारांत कोण्णी ना. नितीवंत म्हणलो ह्या संवसारांत कोण्णी ना. हर एकलो पाता करन देवाची महिमा ताणें होगडयल्यान, हर एकल्यान. एक ना एक रितीन एका भावात एक भयणीत या मुजे थंय कोणा थंय पाता काम करते आसा, वय की न्ही. सो पाताक म्हण ह्या पातका वरवीं म्हज्या जिवितांत आयला म्हूण कोणी वळख कोण काडूंक रेडी ना. कालें करतात, दुसऱ्यांच्या आंगार घालतात. आमच्या कुटुंबांत एका भयणीक कॅन्सर आयिल्ल्या वेळार त्या कुटुंबाची आमच्या आंगार घालतात, तुमच्या वरवीं ताका कॅन्सर आयलो म्हणून. तुमच्या वरवीं तुमी रोमन कॅथलीक सोडला त्या देखून आमचेर खर गायला. आमी रोमन कॅथलीक सोडला म्हणून तांगेर कॅन्सराची पिडा आयला काय. देव म्हणटा तूं हें केल्ल्या पातकान तुका पिडा आयला. ती ताका समजून येना. तुजें पाताकस आतां जेरमाया 2:18 सांगता, तुजें पाताकस तुज्या मुखार रावला. वय मो तुजें मुख पाताक तुवें केल्लें पाताक तुज्या मुखार दिसता. ते पाताक म्हण तूं काण घेना, ह्या पातका वरवीं हें आयला म्हण तूं काण घेनाय, तें काण दुसऱ्याच्या आंगार घालताय.
तुम्ही आमची समर्थ सोडला त्या देखून आमगेर खरं का आयल्या आता आम्ही समर्थ सोडला जाल्यार खरं का आमचेर राज जाले तुमचेर कशी वयची आता आम्ही करचे रॉंग जाल्यार आम्ही करचे रॉंग जाल्यार खरं का आमचेर राज जाले हे जाले होय तुझ्या पथका तुका शिकता हा म्हणटा आता आम्ही रोमन कॅथलिक सोडला आणि रोमन कॅथलिक सोडले पाताक आमचेर राज जाले न्ही ते तुजेर कशें गेले होय आता तुझे रोमन कॅथलिक सत जाल्यार तुझे ब्लेसिंग पळोवंक दिसाचे न्ही होय दिसाचे पण आम्ही काण गेलो भवार्थ सत जाल्यार ते भवार्थ काण गेले सतच आमकां उजवाड दाखयता होय आम्ही कोण म्हण दाखयता होय. आमची कामां दाखयता होय. वय मग हं. आता आम्ही काय करता आमचे पाताक ओळखून कोण आमी रेडी ना ते पाताक दुसऱ्यांच्या आंगार घालून सोडता होय वय मग हां. दुसऱ्यांच्या आंगार घालून सोडता इजी ते आदी जाऊन तशें येवेन केलें तितलेंच अब्राहम आदाम केलें तितलेंच तितल्यान तिचे वर गेले तिने आनी सरपायर सांगले ते घालले सगळे आतां आयले आतां म्हणल्यार काले मिळे प्रॉब्लेम जाल्यार हां. दुसऱ्यांच्या आंगार घालून हां. सोडचे ती पयले जावन आयली सवय ती हे आदामान जावन आयिल्ले ते पथकाचे हे तो स्वभाव दुसऱ्या वेळेर घालचे हां, ती आतां जावन काणगेनान आमी कोणांगर म्हण गेल्यार ओ तो येवन गेल्ल्या उपरांत आमगेर प्रॉब्लेम आयले म्हणून. हां तो येवन गेल्ल्या उपरांत आमगेर हां प्रॉब्लेम आयले या कोणी बोट आमच्या घरा आयलो जाल्यार तो बोट येवन गेल्ल्या उपरांत आमगेर प्रॉब्लेम हां आयले म्हणजे मनशाची चिंता पूण म्हजे पाताक म्हज्या जिवितान काम करता हां त्या पातकावरी म्हाका शिराप हो त्या पातका वरवीं शिराप आयला त्या पाताक आतां म्हळ्यार पातकाक परिणाम कितें हां समाजान वचून कोमसार जातात हां हां समाजान गरबेजमेंट करतात प्रॉब्लेम जाल्लो कडले कालें करतात उदक काडून हां शणयतात या जाका आपण उदक शणय म्हणटात प्रॉब्लेम सबार लोक वचून मिसां दितात मिसान दितात एक ना भट्ट तांकां सुटका जायचे सुटका जायची पूण सुटका ना न्ही थोडे जाण पिज्जेंत हे करतात हांव म्हण करता हांव फेस्त करता म्हण फेस्त करता पिज्जेंत घेता म्हणून जाल्यार सोल्युशन ना सोल्युशन प्रॉब्लेम सडता सोडन उणें जायना आमचें जिवीत बदलना जिवीत बदलूंक ते पाता हांव पातकी म्हणून ओळखून काणगे न्ही हां ओळखण देवा सोपत्रात मध्ये काम करचे न्ही न्ही अरे की पवित्र आत्म्यान तो म्हळ्यार संपूर्ण सताक व्हरून पावयता म्हळ्यार पवित्र आत्म्या कडेन गेल्ल्या कडले तो फांट्या खात्रीना मुळाक दाखयता हां ताजे पाळ दाखयता मुळा म्हणजे खंय तो स्टार्ट जालें आतां पवित्र आत्म्याचें काम पाळ दाखोवचें काम आतां आंब्याचो रूख कट्ट केल्यार वयल्यान कट्ट केल्यार तो चिकर ना गे परत करता तो चिकरता न्ही गे चिकरता. तो मागीर बुलडोजर हाडून सगळे ताजे कोंबू समेत उचतिल्यार ते क्लियर जालें क्लियर जालें आतां बुनयादीक आमी वखद दिजे होय होय इंजेक्शन खंय दिजे आतां खंय तावन आयला होय. थंय दिजे तीन दिजे वय मो होय खंय तावन आयला थंय दिजे होय थंय दिनासतना वयल्या वयर सोल्युशन काडून आमी वता एक भुरगो जावन कोणी मानसीक जावं कारण कोण आवय बापाय. आवय बापाय देवाक दिवचो मान हां देवाक दिनासतना हां केल्लो शिरापो शिराप त्या भुरग्याचेर बघता आतां एका देवा थंय कितले जाण ते एक जाण बाप पोत पोत पवित्र आनी पवित्र आत्मा आतां पवित्र आत्म्याच्या जाग्यार कोणाकी दोन तुवें आराधन केला जाल्यार तुका मानसीक पिडा तुज्या घरान रिलीज जाता रिलीज मानसीक जाता रिलीज जाता त्या घरान झगडे त्या घरान मारामार सगळ्या पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हणून काणगेना जाल्यार पवित्र आत्म्याचे विरोध कितें आसा ती फळां हां आतां देवाचे गूण आनी देवसराचे गूण वय मो होय देवाचे गूण कसले मोग समाधान सोंसणीकाय बळेपण विश्वासीपण सेल्फ कंट्रोल ते सगळे आसा देवसराचे गूण खंयचे राग हंकार गर्व फरीकपण मोग फरीकपण सगळे मोसोर सगळे खोटेपण व्यभिचार सगळे आमो सगळें आसा तर पवित्र आत्म्याक आराधन केल्यार पवित्र आत्म्याक मजत काण केल्यार तो कितें घेता पाताक दाखोवन दिता तो सताक आपूण व्हरता सताक संपूर्ण त्या देखून पवित्र आत्म्या विशयांत चड उलयल्ल्या कुडले आमच्या मुखेलांक जायना दुखता दुखता पवित्र आत्म्या विशयांत तुवें चड उलयल्ल्या कुडले तुका मागीर समोर तीत रावंक जायना तुका काण लोटून घालतात काण भायर उडयतात त्या देखून पवित्र आत्म्याक उलयल्ल्या कुडले ब्लेसिंग चड लेकिन पवित्र आत्म्याच्या विशयान सोडूले तांकां कित्याक बेजार जाता तांकां म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या जाग्यार दुसऱ्या आत्म्याक दवरले ताणें म्हळ्यार देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात कितें उलयलां पळय त्या उतरा विरोध खंय पुरा दवरून आराधन करता पळय थंय देवाचो क्रोध काम करता आनी ते पुरो जागे मुखल्या दिसांनी बंद जातात
फुल बंद जाता तुम्ही जाल्यार पळया हे प्रॉफिटीक वर्ड हे प्रवादीक वर्ड हांव सांगता पवित्र आत्म्यांक मजतदार म्हण काणगे नासतना खंयची खंयची चर्ची उबी रावू लागी ते सगळे चर्ची पडतात मुखार दिसांनी कोणी तो जावं दे कितले व्हडले शिकप ताका आसूं दी 25 वर्सां तो शिकोवन दी पवित्र आत्म्यांक तो रेस्पेक्ट दिना जाल्यार ताजे मिसांव पडटा कितले व्हडले मिसांव जावन दी कोरोनाचे मिसांव कितले ताका फंड्स येवन दित पण ते मिसांव पडटा पूण पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण स्वीकार करून कोणें एक मिसांव स्टार्ट केलें त्या मिसांवांक आपणूक कोणूच पाताळाचे कैरी सकत मोडूंक जायना जायना कित्याक तो क्रिस्त जीव आसलो देव म्हूण रावला आतां पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हणून काण गेल्लो व्यक्ती केदाळ सक्सेसफूल जावन आसा पळयतो मग ताका चलयता आनी मुखल्या दिसांनी तुमी जाल्यार पळया पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हणून काणगेनांतले हर एक चर्चेस हर एक प्रॉफिट पडतात हर एक चर्चेस पडतात व्हडले चर्चेस पडतात खंयच्या खंयच्या चर्चांनी पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण काणगेन आसतना देजून सांगल्या उतरां विरोध आराधन करचे हर एक जागे पवित्र आत्मो काणकोण कोण आराधन करतात पळय ताका देव दिता ती चर्च ताका दिता तुम्ही जाल्यार पळया मुखल्या दिसांनी आतां ऑलरेडी चर्चीस पुरो बंद आसात बंद जाले आतां ते ओपन जातात आतां केदां ओपन जातात पवित्र आत्म्याक चड आमी मान दिल्यार हर एक ओपन जाता ओपन करता देव ओपन करता म्हळ्यार आतां सता लागीं व्हरचें कोणाचें काम पवित्र आत्म्याचें काम आत्म्याचें आमी एक उतार वाचया जो आमच्या वांजेलांत परते हांगाच येवंक आसा हय हय 16 अध्यायांत म्हळ्यार मूळ म्हळ्यार तो मूळ दाखयता आवयच्या गर्भांत कितें सकट जालां पळय तुजें तावन ते पवित्र आत्मा तुका क्लियर दाखोवन दिता 16:13 पळय पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागल्या वेळार सबार जाणांक पळय ते पाताक करतात वय ते पाताकच म्हूण ताका कळना सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पळयतलो तो आपल्या शक्तीन कांयच उलोवचना आपणे आयकल्यांत तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडसो आसात तो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो तो आनी संगती तुमकां कळयतलो तो संगती तो म्हजे तोन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो आतां पवित्र आत्म्याचें काम जेजूक महिमा दिवचें पळय आतां एका मनशान पाताक केला जाल्यार त्या पातकांत तो बुडोवंक सोडिना तो पवित्र आत्मा येवन मागा जाल्यार पवित्र आत्मा जेजू लागीं व्हरता भियेनाका तें तुज्या पाताक जेजून काडलां हे पवित्र आत्मा मात दाखयता आनी खंयच्याय आत्म्या लागीं गेल्यार आसा पळय तूं सोलवताय तशें जाल्यार आतां हांकां समस्या येयल्या तर भुरग्यां समस्या ह्या कितें समस्या चलतात त्या समस्या आतां हांकां पवित्र लागीं मागल्यार मात्र हांकां उडास सागड येता आतां हे समस्या उडास येता हे समस्या काणून पवित्र आत्म्या लागीं येजे ताणें तेंत म्हळ्यार पवित्र आत्म्या लागीं येजे पवित्र आत्म्या मागल्यार तांची फुडलीं ताणें कितें पाताक केलां कितें देवाच्या विरुद्ध गेल्यात ते उडासाकड येता तो उडासाकड येता खंयच्या दिसा तुवें कळ्ळें पाताक करना त्या पातकाचो शिराप तुज्या भुरग्याचेर आयला म्हणून पवित्र आत्मा दाखोवन दिता पवित्र आत्मा ताका दाखोवन दिता देवाचो आत्मा दाखयता कित्याक अशें जालें म्हणून आनी कितें तुवें केल्लें तें पुरो दाखोवन दिता ताका सोल्युशन दाखोवन दिता सोल्युशन दाखोवन खाली पाताक दाखोवन दिवन तो सोडिना तितल्यार तो सोडिना तो ताका संपूर्ण सुटका दिवच्या खातीर तो दाखोवन दिता ते बरयलां पळय 13 वाक्य कितें म्हणटा पळय सतत पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पळयतलो संपूर्ण पळय सताचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार सताच्या पवित्र आत्म्यांक संपूर्ण रितीन तुवें स्वीकार केल्यार पवित्र आत्म्यांक स्वीकार केल्ल्या कुडले प्रॉब्लेम स्टार्ट जातात कोणाचे पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण स्वीकार केल्ले कुडले आमचे मुखेली स्टेजीतान उरतात पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण स्वीकार केल्ले कुडले तुका चर्चेतावन भायर घालतात पवित्र आत्म्याक तुवें मजतदार म्हूण स्वीकार केल्ले वडले तुका समोर तिथून भायर घालतात पवित्र आत्म्याक तुवें मजतदार म्हूण स्वीकार केल्ले वडले तुजे शेजारी तुजें घर सोडतात पण तुज्या प्रॉब्लेमाक 100% सोल्युशन कितें तुज्या मुखेल्या वरवीं जायना तुवें पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरल्यार पवित्र आत्मा तुज्या जिवितान काम करता कितें तुवें मुखेल्या संगत आसोन करी जायनातलें
पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ते जाता. पवित्र आत्मा एक सांगते दाखयता आमचे सूख दाखयता आमी खंय सुकोवन पडल्या खंय पाताक केला दाखयता. सेकंड थिंग ताचें काम पवित्र आत्मा म्हणजे ताका सोल्युशन कंप्लीट तातूंत भायर हाडटा तो सताक सताक हाडटा म्हणजे जेजू ते हाडटा. जेजू ती हाडटा जेजू दाखयता जेजू दाखयतो आनी पवित्र आत्मा जेजू थंय आयिल्ले कुडले तूं खंय वताय पळय मुखेले लागी तो मुखेले उडता. जेजू क्रिस्त एका मनशाच्या जिवितांत आयिल्लो वेळार जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्ल्या वेळार कोणाक राग आयलो? हेरोदाक पयलो हेरोदाक. तशेंच जेजू क्रिस्त म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक स्वीकार केल्ले कुडले हेरोदीचे सबार ग्रुप आसा. हेरोदीचे सबार पंगड आसात ते उरतात आनी तुका पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण स्वीकार करच्याक अडखळ हाडटात. ते मात तुवें जागृत आसाचें. म्हळ्यार तुवें कोणाकी तुज्या घरांतल्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन जाय जाल्यार तुवें कोणाकच भियोंक ना. पवित्र आत्मा आसा म्हूण धैर्यान तुवें मॅट काडचें. तो कितलो व्हडलो मुखेली जावन दी कितले ताचे शिकाप वचोन दी 25 वर्सां जाल्यार तो शिकोवन दी तुवें मात्र भियोन वचो. कितें पवित्र आत्म्याक म्हूण मजतदार हांवें काण गेला. पवित्र आत्म्या विरोध असल्या आत्म्याक हांव मान दिना. गेट आउट फ्रॉम हियर म्हूण तें सांगाचें. तशें एका मनशाक पवित्र आत्मा मात्र एक सुटका दिवंक सांगता. आतां आमचे सुखी ती दाखोवन हे पाताक रट्टीत जाल्यार पवित्र आत्मा फस्ट ताका सुखी ताचे सुखी ताच्या पाताक ताका सुखीनी उडास हाडटा. खंयच्या टायमार तुवें तें पाताक केलें खंयच्या टायमार तुवें वैभिचार केलें खंयच्या टायमार तुवें सोरो पियलोय गम्मत मारली तुवें कित्याक म्हाका स्थान दिवनाय तुवें म्हाका मान दिवना पुरो फस्ट दाखयता ताका. आनी एक वेळ तो ती पाताक रडत जाल्यार म्हजी सूख जाली म्हाका बक्षी म्हणून रडोन समय लागीं येवन रडोन तो सांगत जाल्यार तो पाताक रडत जाल्यार ताजी पाताक समयाक सोडोनदार म्हणून स्विकार करीत जाल्यार खंडिती ताका त्या शिरापातान सुटका मेळटा. 100%. कितें मनशा कडेन आसाद जाल्लें कितें डॉक्टरा कडेन आसाद जाल्लें कितें आमच्या समोर तिच्या मुखेले कडेन आसाद जाल्लें कितले हिलिंग डेलिव्हरन्स करतल्या कडेन आसाद जाल्लें पाताक रडोन जिणी बदलून पवित्र आत्म्याक म्हजो स्वीकार करता आसतना मजतदार म्हूण स्वीकार करतना हिलिंग डेलिव्हरन्स 100% चॅलेंज सांगता. तांकां म्हळ्यार गलत करायचे पोत 13 बरयलां ती 13, 14, 15 ती म्हळ्यार तुका शिरापादान 3:13 बरयलां गलेशियन अशें एक मिनट तें काल जाता ताका ताणें गलेशियन 3:13 पाताक रडोन जिणी बदलून बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान बुडोवन ताणें पयस स्थानकाण घे. आमचे पसत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियम शास्त्राच्या शिरापांतले सोडयल्यात. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कुर्सार उमकळलो हर एकलो शिरा पडलो जावं. क्रिस्ता जेजू मारिपात अब्रामांक दिल्लो आशिर्वाद हेर जातीच्यारी देवा जाय आनी बावडता मारिपात बसयलो पवित्र आत्मो आमी घे जाय म्हूण हें सगळें घडलें. म्हळ्यार एक त्या शिरापान सुटका मेळाचे जाल्यार हाच्या भुरगो हील जाय जाल्यार ह्याच्या समस्याक परिहार जाय जाल्यार ताणें कांय करचें पाताक रडोन जिणी बदलाचे समयाला घेवन ताणें पाताक रडोन जिणी बदलल्यार मात्र ती ताका सोल्युशन जाता. पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक सतत उलयता वय मग. आनीक जॉन 3:19 अशें सांगता ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तव्यां कोटीन जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. आतां मनशांनी मोग करचो काळो कसो भिवचे कोणाक मुखेल्यांक काळो कसो मोग करचे म्हळ्यार काळ्यांक मुखेल्यांक सता जेजूक भियोवचें न्ही आमी मुखेल्यांक भियोवचें शिकोणदारांक भियोवचें. म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा पुता तूं सोरो पियेनाका पुता तूं वैभिचार करनाका पुता तूं एस्ट्रोलॉजी गेल वचनाका पुता तूं माट मंत्र लागीं वचनाका पुता तूं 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 म्हजे लागीं ये म्हणटा. म्हळ्यार पवित्र पुस्तक ताका खाली दाखोवन दिता कंडम करना लेकीन ते वडील लागीं गेल्यार ते ह्या विशयान खंयचें सांगनात ती वचनाका हांगा वचनाका तें पियेनाका हें करनाका म्हूण सांगनात कित्याक सांगनात वडिलां कडेन गेल्ल्या कुडले सत कळीस जाल्यार कुडले आमचें इनकम बंद जाता. आतां लोकांक सत आतां करेक्ट एक पिक्चर ताका मागणें करून ताका कळत जाल्यार तुवें आतां एका व्यक्तीक मागणें करूंक शिकयलें बायबल शिकयल्ले कुडले तो मागीर कोणा कडेन वचना ह्या उतराक घट्ट धरता. आतां हांचे थोडे जाण प्रॉब्लेम करना तांचे ह्या जाग्या लागीं वतात. आतां एक पिवण्याचे प्रोग्राम हें आसा ते अशें म्हणनात की तूं
पिवणवर बी तुका आयला म्हणून सांगना कित्याक सांगना ते ते पियेतात आ आता म्हणजे थंय पाताक कसा जाल्या रे आ ते पाताक जेजून काडला म्हणून ताणें कशें सांगता ताकाच कोत्तुना जेजू विशयान म्हळ्यार ताचे 3 तास तें म्हणजे जेजू कळे दोन तरेचे व्यक्ती आसात हां दोन सैमा आसात हां सैमो हां एक मनशा सैम एक देवाचें सैम हां हा आता दोन व्यक्ती आसात हां जेजूक देव म्हूण पत येवन हां परगट करतले हां आनी एक व्यक्ती आसात जेजूक हां सगळ्या सांगात जेजू म्हूण एक देव म्हूण परगट करता 2 पंगड आसात दोन पंगड आसात हां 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 हे पंगड तुका सुटका दिना हां आता सुटका दिवचो पंगड सकडा सकडा सांगा ते जेजू म्हणून एक दवरनो सगळ्या सांगाता हां हत्रೊಟ್ಟಿಗೆ ಹನ್ನೊಂದು हां जेजू हां 10 देवा ಒಟ್ಟಿಗೂ जेजू एक देव जेजू एक देव हां आता सबार आम्ही हॉस्पिटलांनी गेल्यार हां सबार कडेक आम्ही गेल्यार हं. सबार देवामध्ये जेजू किती दवरतात हां जेजू किती धरतात सबार देवामध्ये जेजू नाही जेजूच देव हां जेजू तो देव दोन देतात एक जेजूच देव म्हणून प्रगट प्रगट करतात करतात. आणि एकले सकड देव एक म्हणून प्रगट एक करतात म्हणून बरं त्यातून हरी एक सकड देव एक म्हणून प्रगट करतात पळय ते प्रगट करतले आहात पळय ते सगळे पडल्यात हां ताका गोतू ना हां ते सगळे पडल्यात आणि पथकां दितात नाही ते सगळे पडल्यात आणि आम्ही उभे रावल्या म्हणून मागण्या करतात हां हां म्हळ्यार आम्ही पडले तांकां गोतू ना हां हां आता पाताक दाखोवन तेंचे जेजू न्ही गे हां. पाताक दाखोवन तेंचे पवित्रात्म्या न्ही गे हां, हां. आता सकड देवा पैकी जेजू एक देव म्हळ्यार पवित्रात्मा काम करता गे हां पळयतात मग काम करना काम करना हे परिचय सासे आयले बरें बायलान बरे बरे वडवडले उस्तारां घालताले काला धंदा म्हणटात पळय पिक्चर पडले काला धंदा गोरे लोक गोरे लोक हां हां बायलान मात्र आमचे धवे नेसाप हां. भितरले हां. आमकां पोकोळ जाल्यांचे गोत्तो ना गोत्तू ना आत्मीक सांगते पकड जावन गेले हां. हां तातूंत कुरड्याक दिश्ट व्हरतलो जाल्यार कुरड्याक दिश्ट तो पळोवन पटन वयी हो पडटा हां आता हरी एकल्यांक की देवा म्हाका लायनीक रावंक आसा तो कोणी जावं दी हरी एकल्यानी देवाच्या दिश्टीन लायनीक रावंक आसा एक दीस तातूंत वोवतो ना पळयतना आनी एकलोय आसता फाटल्यान म्हज्या फाटल्यान मुच्यान ओडलोय आसता 15 वर्सां शिकलो 25 वर्सां सगळे लायनीक रावंक आसात कोण लायनीक रावनात पळय जेजू क्रिस्ताक देव म्हूण परगट देव म्हूण स्विकार केला पळय ते मात लायनीक रावनात ते डायरेक्ट हां म्हळ्यार अशें जालें की आतां एक इगोर्ज मात आसा म्हणजे इगोर्ज मात हां इल्यान एक 2 कावंटरां आहात एक इगर्जेचें कावंटर इगोर चर्च म्हणटात एक सोम्याचें सोमी मंदिर न्ही एक चर्च हें एक निजाकी देव आसा ती निजा देवाच्या बागेल तें आतां लोक हांगा पळयतना हे चर्चा वचो लोक मस्त आसा लेकीन सोम्यालेक वचून लोक उणो आसा ते उणे हां उणो यशीर वाट न्ही हां हे रुंद वाट रुंद वाट आता हातूंत गेल्ल्या कुडले संवसारांत आमी येतना सगळ्या सांगाता जेजू एक देव म्हूण आमी गेले राव पळय सगळे आमकां सेल्यूट करतात सगळे सॅल्यूट करतात हांवें म्हज्या जिवितांत संतेकटे कार स्टँडांत एक टॅक्सी चलोवन आसतना पयलें सक्कड देवा मध्ये जेजू एक देव म्हणून आसलो त्या जाल्यार म्हाका सगळे रेस्पेक्ट पंच्याण्णव म्हणटले पुरा के जाल्यार जेजूच देव म्हणून हांव थंय उबे रावलो गे म्हजी इश्टागत पुरो सोडली ताणें पुरो चडले म्हळ्यार तुज्या फाटल्यान आसले पुरो जाण सगळे व्हडली लायन आसली सगळे संतेकट्टे म्हज्या फाटल्यान आजय कल्याण म्हणून संतेकट्टे वचून पंच कोण म्हणून तुका सांगतात केदाळा तुवें सत म्हळ्यार सत केदाळा जेजूच देव म्हणून उबे रावलो गे त्या जाग्यार तुजी लायन सोडली पळय एग्निस्ट जाले पुरा एंटी जाले आंटी जाले पूण कोण पळय एंटी जाले ते सगळे गुळू जाले हांव एकलो वत उरला कोण कोण म्हाका संते कडेन एंटी रावले आत पळय ते सगळे गुळ जाल्यात थंय ना ते आतां उरला कोण जेजूच देव म्हणून उरला त्या देखून आतां कितले चर्चेस आसात पळय जेजूच देव म्हूण कोण पळय सांगून आसात पळय ते मात्र चर्चेस उरतात बाकीले सगळे चर्चेस थोड्याच दिसांनी पडटात पडून वतात 100% मिसीना कुमगारीना कुमसरीना खंयच्याय ना तुम्ही जरा पळया उरता हे मात्र पळयत पुस्तक मात सत कितें आनी बरोवन या प्रकार कोण आराधन करना आसात पळय आत्म्यान सतान ते चर्चेस मात्र उरतात आता मात्र पळयतल्यांक ते चर्चेस ल्हान दिसतात आता मात्र पळयतल्यांक ते चर्चेस ल्हान दिसतात हे चर्चेस व्हड दिसतात एक दीस त्या चर्चेचे सगळे ह्या चर्चेक धांवन येतले आनी थंय खाली पडटले थंय खाली पडटले ही गरज पडना ती तशीच आसता पूण लोक मात ना ते लोक ह्या चर्चे आत्म्यान आनी सतान आराधन करतले लोक बता कित्याक प्रॉब्लेम सॉल्व जाता सोल्युशन मेळना आतां लोकांक मस्त म्हळ्यार थान येना असो लोक तांकां लेकीन उदक मेळना
आत्मीक उदक मेळना आतां ती आतां व्हड व्हडले चर्चा वता ती आत्मीक उदक ना ताका भितरल्यान तान आसा आत्मीक उदक ना आतां तुमी सांगताले की एक दीस येतलो 100% येता खंय उदक रियल उदक मेळटा आत्मीक उदक मेळटा तें धांवन येतलो लोक हां तुझे जरी म्हाका येंग दे सौम्या म्हळ्यार तुझे जरी म्हणजे लोक मुखल्या दिसांनी देवाच्या तोंडल्याच्या उतराक ताण येतलो उतर तान येतलो तेय मेळचें कश्ट तांकां हां तेय मेळचें मेळात की नांग म्हण आमोस 8:11 सांगता येतले दीस मनीस भुकेतलो जेवणा कणांक न्ही देवाच्या तोंडल्याच्या उतराक आनी देवाचे उतार तोंडांतले उतार कोण जावचा तो जेजू जावन आसा आनी कोण जेजू क्रिस्त देव म्हूण रावला पळय थंय मातें वळटा थंय मात्र घट्ट कोण रावला पळय ताका आलोंक जायना आनी मुखार पळय नाटक कंपनी बरोबर बंद जातात हां पुरो बंद जातात नाटक करचे प्रवादी आहात पळय हां नाटक करतले आसात पळय आमी 15 वर्सां शिकलां 20 वर्सां शिकलां म्हण नाटक करचे प्रवादी आसात पळय तांचे पुरो देव बंद करता सगळां सांगता जेजू क्रिस्त देव म्हणून कोण जेजू क्रिस्ताक प्रगट करता पळय ते मिसांव 100% बंद जाता बंद हे प्रॉफेटिक वर्ड आहे हां आनी कोण जेजू क्रिस्त देव म्हणून रावला पळय ती सभा वाडटा वाडटा ती सभा वाडटा 100% हे चॅलेंज कित्याक देवाचे उतार सांगता उतार सांगता म्हाका तुमी धरणीन तावन ऊंच उबारलेल्या वेळार सोर मनुष्य कुळाक हांव म्हणजे वट्टालो म्हणून आतां जेजू क्रिस्ताक कोण ऊंच उबारता पळय तो देव म्हणून देव ताचे सगळी सरकार काडटा हां सोम्याचें नांव आमी उंच उबारचें 100% हां सोमिंत देव हां तो तुच्छीव जावन आसा म्हणून आमी प्रगट करतना मात्र नो कॉम्प्रमायज कॉम्प्रमायज ना खोल विशयान ते कॉम्प्रमायज ना मनीस एड्सान मरता हां मनीस कॅन्सरान मरता मनीस एक्सिडेंटान मरता पूण हांवें क्रिस्ता खातीर मेल्ल्यांत कितें सूख आसा होय की न्ही मोरंग आसा जी जी जल्मलो मनीस मोरंग आसा मरता पळय मो कॅन्सरान मरनांगी मनीस मरता एड्सान मरनांगी कितलो मरता एक्सिडेंटान मरनांगी मरता. मर्डर जावन मरनांगी हांव क्रिस्ता खातीर मरता हां क्रिस्त सर्वस्व म्हणून हांव रावता कोणी म्हाका अटॅक करून दी हांव भियेना कित्याक हांव मेल्यार हांव खंय वेता म्हूण म्हाका गोत आसा हां आतां कोणी तसना गुत जायचे हांव खंय वता म्हण त्या देखून क्रिस्ताक परगट करतले भियेता जाल्यार तो पवित्र आत्मा काम करना बिया पवित्र आत्मा तुमच्या बिया बरीच जिवनाक व्हरना हां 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 तो संपूर्ण सतत व्हरता हां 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 संपूर्ण स्वता करता त्या बसत आतां पवित्र आत्म्याचें काम एक संगती आमची पाताक दाखोवन दिवचें सेकंड थिंग पातका दावन भायर हाडून जेजूक दाखोवन दिवचें करेक्ट आमेन हां जेजूक दाखयल्या पर्यंत जेजूक पळयतना काल जाता तो पाश्चाताप पावता हांव एक पातकी म्हूण वळखता सोम्या म्हाका तूं जाय म्हूण तो खाण घेतना ताच्या शिरापांतलें ताका हरी एका पातकांतलें ताका सुटका मेळटा आमेन 100% ताका सुटका मेळटा त्या बसत मोगाच्या भावानी भयणी आतां तुमी उतार आयकलें पवित्र आत्मा मात्र एका मनशाक पातकांतान सुटका दिता शिरापातान सुटका दिता हरी एक वायट संगतीन सुटका दिता सुटका न्ही तुमकां सत्याक व्हरून पावयता कंप्लिटली सत्याक व्हरून पावयता हांगा कांय बरें टोटली सत्याक व्हरून तुमकां पावयता त्या जाग्यार पावयता तें काम कोणाचें जावन आसा देवाच्या पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा म्हळ्यार इल्लें इल्लें दवर ना ती इल्लें सावन पाताक हांगा ना कंप्लीट सत्याक व्हरून पावयता त्या बस मोगाच्या भावानी भयणे कायलें जाय आज देवाच्या पवित्र आत्म्याक वळखोंक जाय देवाच्या पवित्रान स्विकार करूंक जाय देवाच्या पवित्र आत्म्या लागीं मागोवंक जाय तें जाल्यार मात्र तुमच्या समस्याक जॉब मेळटा नाजाल्यार खंय गेल्यार खंयच्या जाग्याक गेल्यार समस्याक तुमच्या समस्याक तुमकां जॉब मेळची ना खंयच्या संगतीर तुमी विश्वास धरल्यार मेळोवंक साध्यच ना आमच्या जिवितांत जालां कितें आमी कशें चलता तें तुमकां सांगता येता आमचें जाल्लें आमच्या जिवितांत जालां म्हज्या जिवितांत जालां त्या वर्सा तुमकां सांगता येता तेमकां तुमकां हें कार्यक्रम पळयलें तुमी आनीक नेक्स्ट आमचे प्रोग्राम परत येता कंटिन्यू जाता म्हणजे तुमी हें आशा टी कंटिन्यू पळया तुमकां देव बरें करूं आतां आमी मागणें करुया आमचे तकली बक्षी आमी आमच्या सोम्या देवा मुखार बापा तुका हांव काळजांत दवरून अर्घ दिता ह्या वेळ घडये घेतले तुजीं भुरगीं हें कार्यक्रम पळयत येता तुजें उतार आयकलें सोम्या तुजें गूढ उतार तुजें सोम्या तें उतार तें आयकलीं तांकां तूं उलयल्यो तांचे सांगाता सोम्या कशें आमकां सुटका जाय जें म्हणलें पवित्रत्व मात्र सुटका दिता म्हणून तुवें सांगलें पवित्रत्व्या तांकां आपड येत्त घडये आपड तांकां
पवित्रत्व तूं मात जवाब जावन आसा तांकां तांच्या कितें सवालां आसा ते ताका आन्सर तूं जावन आसाय. देवाच्या पवित्र तांकां आपड, तांच्या काळजां आपड, तांचे मोत ओपन जावन, आत्मीक दोळे ओपन जावन म्हूण ते लेगीत प्रार्थना विनंती करूं मागता. तांकां समया उजवाडा लागीं आडय देवाच्या पवित्रत्व मागता. बापा हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जिवच्या न्हय. आमेन. Amen. हें कार्यक्रम पळयल्यार देव बरें करूं. तुमी आमच्या मदें येवन त्या आमच्या विक्षकांक तुवें कळीत केलें. देव बरें करूं. आमेन.